जनता पार्टी फुडें वाटचाल कशी करता आनी परत आनी सगळी संघटना कशी मजबूत करप हाचेर आमचो विचार घेतलो आनी आपल्या आपल्या मतदारसंघातले विषय आसा ते शेअर कोण खंय कमी पडलो कितें आसा ताजेर मातशें आपलें आपलें शेअरींग आनी एक भारतीय जनता पार्टी एक संघटनात्मक आशिल्ले कारणान फुडें येणारे सगळे हे आसात लोकांची कामां आनी त्याच बरोबर जे सगळीं स्वप्नां आमी लोकां फुडें दवरिल्लीं आसा तीं फुडें साकार करपाक लागून मुखार वचप.